एज अ यूथ म्हणून तुमकां विचारपाक जाय, आमच्या तरणाटे जे आहा जे फुडें आमी स्पेशली म्हणटना गोंयचे आमी फ्युचर बरें आसा, ब्रायट फ्युचर आसा, सो अशें कितें लक्षांनी गजाली लक्षांत दवरपाक जाय आमी, मेजर 3 गजाली जर तुमी म्हटले जाल्यार हे तुमी कितें जाता लायफान हे तुमी पाळपाकूच जाय अशें सगळ्यात म्हत्वाचें म्हाका दिसता एस्पेशली गोंयचो यूथ व्यसनाधीन जावप हे मोठ्या प्रमाणात चाललेलें आसा. म्हणजे एक काळ लोक अशें म्हणटाले की गोंयचो मनीस पियाना. आयज तूं जेएमसीन वचून पळय कितें अवस्था आसा. 35-40चे लोक थंय एडमीट आसात. व्यसना पासून दूर गोंयकारान रावप ही सगळ्यान व्हडली गजाल. कित्याक गोंयान व्यसनाचे इतले आमीश आसा आनी सगळ्या प्रकारची व्यसन. आनी दुसरें म्हणजे मे बी सवाय मेळटा ही गजाल आसा, इजिली मेळटा ही गजाल आसा. याच्या पासून दूर रावप ही सगळ्यात एक म्हत्वाची गजाल. दुसरें फक्त सर्वीस करप ही जी गोंयच्या युथाची आजची मेंटेलिटी आसा ती बदलून हांव वेगळें कितें करूं शकता आनी हांगाचे रिसोर्सीस वापरून आमी कितें करूं शकता ह्यातले गोंयान खूब आसा. म्हणून आमी वेगळें कितें चिंतिना म्हणून आमची सगळीं क्षेत्रां दुसऱ्याच्या हातीन गेला. आनी हें कोणी करपाक जाय? युथान करपाक जाय की बाबा हांव हांगा रावन कित्याक आज प्रत्येक जण पळयता हांव युएसाक वचून सेटल जातलो, युरोपान वचून सेटल जातलो आनी आतां अमेरिकान कितें चलयलां तें पळय. हांव हांगा रावन हांगा कितें करूं शकता हें जर दुसरें ते युथान चिंतलें म्हणजे एक व्यसना पासून पळय जावप, दुसरें हांगा रावन हांगाचें हें करप. आनी दुसरें म्हाका दिसता आयच्या तरुणान हें करपाक जाय की ज्यो आमच्यो परंपरा संस्कृती सगळें आसा त्याचें अंध अनुकरण ना करता त्याचें विश्लेशण करून त्याचें चिकित्सा करून त्यातून बरें कितें आसा त्याचें रक्षण ना जाल्यार आमचें अस्तित्वच नाशें जातलें. म्हणजे आमी झाड जेन्ना वयर दिसता तेन्ना तेची मुनां सकयल गेल्ली आसता. ती मुनाच ना जाली जाल्यार झाड नाशें जातलें. आमची संस्कृती, आमची परंपरा, आमचें दायज हें टिकोवन दवरपाची जबाबदारी कोणाची? तर आजच्या युवकाची. आनी ही जर गजाल त्यांनी केली जाल्यार तो आयुश्यान ताठ मानेन उबो रावंक शकता. आनी आमचें जें इतल्या वर्साचें कितें चलत आयलां तें फुडें वचूंक शकता. ह्या 3 गजाली भुरग्यांनी करपाक जाय.